हॅलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग. केश हाई सोगली सजमता सोगली बरी आसतली म्हूण आनी केसो इता स्टार्ट जाला तुमगे दीस. मुगे दिसाच स्टार्ट जाला बरो भाशेन आनी मुगे सकाळीचें रुटीन स्टार्ट जालें बरो हॅपनेलकन. सो आमगे आतां ब्रेकफास्ट बीन जालो आनी मुगे घोवूय बीन गेलो कामां. सकाळी टायम न्हू उठोल म्हणटरी मुगे सारको बिजी आसता. टिफीन आनी ब्रेकफास्ट आनी सगळें एक दिसा तुमकां हांव दाखयतलें मुगे मॉर्निंग रुटीन. आनी आयज वी आर हॅप्पी बिकॉज मम्मी आनी डॅडी येवपा आहाय आयज सायेसा. आनी एल्कनूय हॅप्पी आहा कित्याक ताका फाल हॉलिडे आहा थर्सडे. आयज वेनसडे, फाल थर्सडे हॉलिडे ताका. सो हे पाटी डॅडी आनी मम्मी बी म्हाका पळयतली. सो ही इज व्हेरी हॅप्पी. म्हाका कालसान विचारता ते केदो येतली काय म्हूण. सो आयज कोडी आसतली हांगा शेंग आनी हांगा रोस काड कोडी. आनी हांव चिंतालें बांगड्यां कटलेट करपाक, कित्याक ते बेश्टे बांगडे खावपा न्हू बरो लागना. ते कटलेट वा केल्यार मातशें बरो लागता, नाजाल्यार रेशाद मसालो. सो हांव कटलेटू करता तेजे आनी दाखयता मागीर तुमकां कितें करून करता. हांव पयलीं एल्कन हांव मातशें ट्युशनाक पावून बीन येता. म्हाका 10 o'clock भायर सरपा जाय, ताका पावून येता. आनी मागीर आयज म्हाका खबर ना एक्चुली मामी तुका कितें हाडपा आहाय जाल्यार आयज फोन येयल ना म्हाका आजून पासून. पूण हांव कोडी शितू करतलो आनी कटलेट करतलो. सो यू ऑल हॅव अ नायस डे आनी आय सी यू ऑल इन सम टायम. बाय बाय. हिंगा न्हू हांवें 4 बांगडे घेयलोले, ते बॉयल केलाय. पेपरकॉर्न आनी मीठ आनी लिटल टर्मरीक पावडर. मागीर हांवें थिंग एक न्हू ग्रीन मसाला बांदलेलो, कोरियंडर, जिंजर, गार्लीक आनी ग्रीन चिली, तेजो एक पेस्ट केला. मागीर हिंगा एक बारीक पियाव कातुला, मातशें व्हडलो कातुला आनी मातशें बारीक कातुला पियाव आनी टोमाट. टोमाट हांवें अर्दें घायलां कित्याक तें व्हडलें आहलो ताका लागून, धाकटें आहल्यार एग घालपा जाता. सो हें टोमाट हांवें बारीक कातून घेयलां. आतां तेजे उपरांत न्हू हांवें पेस्ट वांटून घेयलां जिंजर गार्लीक आनी तितून इल्लेंशें उदक घायलो हांवें पेस्ट वांटपाक. सुबेज घालपाक शिरी पडना कित्याक तें नाजाल्यार सामकें ग्रेवी जातलें. मागीर हांवें हिंगा नुस्तें सेपरेट केलां कांट कांट. हांवें मस्टर्ड ऑयल यूज केलां आनी तितून पियाव मातशें भाजिला बरो. एक पाट भाजून जालें म्हणटरी न्हू तितून मागीर हांवें टोमाट एड केलां आनी टोमाटाचें इल्लेशें मीठ घायलां कित्याक मीठ ऑलरेडी नुस्त्याकूय आहा. सो चोयनू घालपा जाय, सुबेज घालपा शिरी पडना कित्याक हांवें नुस्तें बॉयल करता आसतना घायलोलें ताका लागून. सो टोमाट आनी पियाव बरे भाशेन भाजिलो आनी हिंग मागीर एक सायडीन कोडी शिजताली. हांवें तुमकां सांगलो न्हू कोडी कोत म्हणून हेची ड्रमस्टीक प्रॉन रोस का. सो एक सायडीन ती शिजताली आनी आतां हिंगा हांवें मागीर ते ग्रीन मसालो एड केला टोमाट आनी पियाव भाजिल्लो म्हणटरी. तितून इल्लोसो 1/2 teaspoon गरम मसाला, 1/2 teaspoon टर्मरीक पावडर घायला आनी मातशें भाजिला. तो मातसो बरो भाजिल्लो म्हणटरी न्हू मागीर गॅस बंद केला हांवें. गॅस बंद करून जाल म्हणटरी हांवें मागीर तें मातशें निवलें म्हणटरी तितून हांवें नुस्तें मिक्स केलां. नुस्तें हितून बरें मिक्स जाले उपरांत मसाल्यान न्हू तितून हांवें इल्लोसो लिंबू घायला. हो मातशें लिंबू व्हडलेलो, 1/2 ऑस घालपा जाता लिंबू तितून. आनी एक थान तें फॉर्म जावपा आनी 2 ब्रेड स्लायसीस त्यो हांवें उदकांत सोक करून दवरलेलोय आनी मागीर तें उदक काडपाचें आनी मागीर तितून घालपाचें. परतून मिक्स केलें म्हणटरी न्हू मागीर तुमच्यान जायते भाशेन फॉर्म करपा जाताय आनी तें फ्राय करपाचें दोनी हाटेन. ह्यो कटलेट्स एक्चुली रेडी करून आमच्यान डीप फ्रिजरांत घालून पासून दवरपा जाताय केन्ना आमकां टायम ना ते दोनो न्हू. मागीर हाली काण मातशें शॅलो फ्राय करपाच्यो.
सो दोन्ही आटी नाही फ्राय केलं आहे आणि मागे चालतो रेडी. आतापासून इव्हनिंग मॅक्झिम होतं 6 o'clock. आज आणि काय शूट केलं ना, आता व्हिडिओ एंड करता येईल ना. आणि न्हू आय आयज एक ऑइल रेडी केला, चयता न्हू माहीत दाखवलं हे फोना लागून ना एक व्हिडिओ चयलेलो, तो हांवें आयज प्रिपेर केला थोडेशे इल्लेशे करून चयता कितें करून जाता तें. एटलिस्ट 15 days तरी लायन चयता हे फोना लागून. तितून कितें जालो जाण तूं, करी लिव्स आनी मेथी सीड्स आनी तुलसी मेथी सीड आनी ऑनियन न्हू आख्खो क्रश करून घालपाचो आनी तें कोकोनट ऑयलां बॉयल करपाचें अराउंड 15 minutes. आनी मागीर तें वॉर्म जालें म्हणटकीर तें स्ट्रेन करून मागीर तुमच्यान स्टोर करून दवरपा जाता. हांवें एक व्हिडियो चोयलोलो ताका लागून हांवें आयज ट्राय केलें तें ऑयल आनी घांदोलां अराउंड 3 to 4 hours तेणें सांगिल्ल्यान दवरपा जाय म्हणून. सो हांवें आयज गायला चोया बऱ्या पड जाल्यार कित्याक कितू ट्राय केलें कितें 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 बऱ्याक पडना सगळें हे फॉयल सुबेज जायत आसा ताका लागून. सो तेजे जर बॉरील जाल्यार मागीर हांव शेअर करता तें अराउंड 15-20 days पासून हांव लायन चोयता आनी मागीर हांव शेअर करता न्हय. आनी आयज म्हणजे एक्चुली काम सोंपयता ना, आयज हांवें सगळें ओनटून साफ करून काडलें. सकाळी तुमी म्हणजे व्हिडियो चोयलो जाल्यार न्हू तुमी खबर आसलें कितें सगळें कलरींग आसलें तें आयज हिंगाचें आनी हॉलांतूनय ओके ओंट्यो पुसून काडलाय सगळें, धुवन स्क्रब करून काडलाय सगळें, तेका फेल्पेन कलर्स आनी पेन बीन आलो तसो म्हगे काम मातशें सुबेज जालाय ताका लागून म्हाका कांय करूंक मेळना. सो हांव आतां व्हिडियो एंड करतां. आयज कांय ना, हाली एक रेसिपी शेअर केली तुमचे कडेन, तुमी ट्राय कराय आनी सांगाय म्हाका बरो लागत जाल्यार. आनी यू ऑल हॅव अ गूड डे. गूड डे न्हू डे काबा जावपा आयलो. यू ऑल हॅव अ नायस टायम अहेड विथ युअर फॅमिलीज एन ऑल. आनी टेक केअर, गॉड ब्लेस एवरी वन. बाय बाय, सी यू ऑल इन द नेक्स्ट व्हिडिओ.